देव बरो दीस दिवं मुगेल्या गोंयच्या कोंकण्या हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम हो मुगेलो व्हिडिओ जे फ्रेंड म्हाका मेसेज धाडटाय म्हाका कॉल कोत्ताय गोंयचा साबी तुगे व्हिडिओ ना खबर ना म्हूण ते पोके फार मारपाचें मुगे काम न्ही व्हिडिओ काड जशे बॅटरी सर व्हिडिओ काडटा हो PI बरो तो PSI बरो हो DYSP बरो तो SP बरो जाल्यार 1.5 किलोमिटर पासून बॅटरी सोऱ्या घर आनी पुलीस स्टेशन ह्या बॅटरी सोऱ्यागे फाटीं घर चोरलें ह्या चोरां धरूंक ह्या पुलिसांक जायना जाल्यार हो आनी ओडीक सांगत केसोली आनी हांव हे व्हिडिओ काडपाचें मुगे काम न्ही माय एक्शन स्पीक्स लावडर देन वॉयस तेका लागून एकलो फाटीं एकलो मुगेले व्हिडिओ कोत्तालो हांव ड्युटी आसतना म्हाका गोंय धाड म्हणटालो तेका 8 दिसांनी तेका कितको गोंय धाडलो तें सगळें खबर आहा हांव हो व्हिडिओ केला गोंय सरकाराक गोंय सरकार जी तूं म्हटलें हें कितें काय म्हूण 5 वर्सां भुरग्यां मर्डर जाता मांद्रे एक बायलेचे गाडी मान मर्डर कोत्ता 10 वर्सां भुरग्यां रेप जाता लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन सारकी ना गोंयां हांव पुलिसांक गुन्यांव कोन्ना जे कोण खात्यां चलयता तेच गुन्यांव कोत्ता हेंकां कोण भिनाय आनी हो सरकार भिता फकत रॉटवायलरां आनी पिटबुलां मनशां भिना हो सरकार कोणें कितें उलयल्या तेका भितर उडयताय सालाजारा गेली हुकुमशाही म्हणटाली सालाजारागे हुकुमशाही न्ही BJP गे हुकुमशाही आमकां रिपब्लीक आमी लिबरेट आमी गोंयकार आमकां लोकशाही जायी हुकुमशाही नाका तेका लागून हांवें सांगिलां हो सरकार जी गोंया स्मार्ट सिटी करूंक लागले 5 वर्सां येयलीं ती आजुनूय जायना कितें आसलो तें तुमी वयल्यान पाड घायलां लोकां पावसां त्रास जाता ह्या पावस बोगले पावला हें तें सरकारा गेलें BJP सरकारा गेलें आनी हांव सांगत तुमकां हो चलोत तो सरकार BJP गेलो जी आनी येवपाचो आहा 27 विजय सरदेसाय CM आसता म्हूण सांगिल्लें तुमकां हें तोय जी तुमी म्हटलें जी कितें गाय म्हूण जी हेजें फूल फॉर्म BJP सरकारा गेलें गोवा गव्हर्मेंट गार्बेज आनी 2027 विजयागे सरकार येवपा आहा तोय जी तो गोंयकारांगे सरकार गोंय गोंयकार गोंयकारपण हांवें जायते व्हिडिओ केले एकल्याचे 32 पासून व्हिडिओ करून तेका तोंड दवरलो आहा फकत तो आतां एडवर्टायज करूंक हेगे लोणचें बरें तेगे पापड बरें हेगे बीबीक बरें हे सो व्हिडिओ कर तूं आमकां कांय प्रॉब्लेम ना पुर्तुगेज पासपोर्टीचे पळय उलयनाका मुगे काम जे कोण कितें उलयताय तें करेक्शन करपाक थोडे पाद्रीचे केल्ले आनी थोडे पाद्री नीट जाले म्हाका फ्रेंडान मेसेज धाडल्या हेज मुखार कितें गरज पडल्यार काडटलो ना जाल्यार सगळें मुगेलें दवरलो आहा तें 2027 विजय सरदेसाय हो CM गोंयचो जातलो आनी तुमकां आनी 2 वर्सांनी तुमकां बोर सरकार मेळटलो ही मुगेलीं 2 उतरां आयकीन म्हूण सगळ्यांक तुमकां विवा गोवा विवा पुर्तुगाल